प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव डॉली संध्या रेबेल्लो. हांव ताकोडे फिरगजीची. हांगासर येवन म्हाका मस्त बरेपण जाल्याक हांव देवाक अर्गां दिता. आनी पोटच्या आनी ताच्या पयलेंच्या शेनवारा हांव हांगा रेतीरेक आयली आनी हांवें हांगा साक्ष दिल्ली. आनी त्याच दीस हांव सांजेर बेंगलोर गेल्ली म्हज्या कामा खातीर काम सोदूंक. आनी 1 म्हयन्यानी 15 दिसांनी म्हजें काम जालां. देखून हांव काळजांत हांव जेजूक अर्गां दिता. आनी आतां हांव डॉक्युमेंटेशनाक प्रिंसिपलाची सिग्नेचर जाय आसली त्या देखून आयल्या. आनी हांगा म्हाका येवंक काल सकाळीं येवन पावल्ली आनी आज हांगा आसा. हांगासर येवंक म्हाका फावो केल्याक जेजू काळजांत हांव अर्गां दिता. अर्गां जेजू महिमा